आणि TCP डिपार्टमेंटान येवन आमी एकूच गजाल डिमांड करतले की इमिजिएटली स्टॉप वर्क काडाय म्हणून. हो आमी जो मनान घेवन येयल्ले, काल आमी दृढ निश्चय म्हणटा, जो डिमांड आमचो मनान दवरलेले तो आजूय त्याच नेटाचो आसा. आज सकाळी आमी 10 वरांचेर बशिल्ले. फक्त म्हाका दिसता वडा पाव खावन आमी लोक रावला, पूण आज 7 जाली, आतां आमी 7 वरांचेर आसा. अजून तोच आमचो टायम आसा आनी तोच आमचो नेट आसा की ज्या पर्यंत तुमी स्टॉप वर्क काडना त्या पर्यंत आमी हांगसरल्या हालपाचें ना. जो ते हांगा वयर बसून आमकां काणयो सांगता पळय अश्यो तश्यो तश्यो, ते आमकांय खबर आसा, तुमकांय खबर आसात की जेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जेन्ना पंचायत इश्यू करतात तेन्ना आमी टर्म्स एंड कंडिशन घालता. आनी टर्म्स एंड कंडिशन घालता, रिवोक करपाक कोणाक पावर आसा? सरपंचाक पावर आसा. सेम वे जशी चीफ टावन प्लॅनर, जो डेप्युटी टावन प्लॅनर टेक्निकल क्लियरन्स इश्यू करता, हेकाच पावर आसता. हे सांगता की आमकां मिनिस्टरांक आसा, हेका आसा, तेका आसा. ह्यो सगळ्यो काणयो सांगपाच्यो. जेन्ना आमी तिका प्रश्न विचारता आनी जेन्ना लिगली प्रश्न विचारता तेन्ना तिंकां हेजेर जाप नासना, तिंकां हेजेर उत्तर नासना. आनी जेन्ना आमी विरेश बाबान आमचें विचारलें तेका, जे बाबा आमी कितें विचारता, हे इल्लिगॅलिटीज कितें सांगता, ह्यो आमी सारक्यो आहा काय ना, ती म्हणटा हय. ती म्हणटा यू आर रायट म्हणटा, बट दे डोंट वॉन्ट टू इश्यू एनी स्टॉप वर्क ऑर्डर अगेन्स्ट दीस प्रोजेक्ट. सो आज तुमकां खबर आहा धालो, परत एक सांगता, धालो चल्लेला. खंयच्याच गांवान अशें जावना की बायलां रातची 1-2 सुद्दां धालो खेळटात, सकाळी उठून हांगा प्रोटेस्टाक गेला. आतां परत 9:30 सुमार 10 सुमार धालो घेवपाक वचपाक जाय. म्हणल्यार चिंताय, धालो हांगा खेळपाच्यो काय धालो करमय. सो म्हणल्यार आमकां आमचें कांय ना, दायज ना. हीच गजाल, हेच संस्कृती राखपा खातीर आमी झगडटा. कारण फाल्यां जेन्ना भायले येतले लोक आनी जेन्ना आमची संस्कृती पाड करतले, आयज आमी म्हणटा की संस्कृती आतां पाड करपाक लागला आमची, आतां आमच्यो धालो कितें ते आमचे बंद करपाक लागला. म्हणून आमचो एकूच डिमांड, एकूच आवाज आसा. आनी हो आवाज जो आसा तो थांबपाचो ना ज्या पर्यंत तुमी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडटा त्या पर्यंत. विरेश चिंबलकरांचे भाशेन प्रोटेस्ट करपाचो कितें हें आहा तुमचें? पळय, आमी हांगा करमयकार सगळे आसा, रेडी आसा. आनी हांवें पयलूच तेंकां सांगलेलें, जेन्ना म्हाका करमयकारांनी सांगलें की असो इशू आसा, म्हणून आमी सांगलें आमी झूज घेवया, जाल्यार कोण आसूं नासूं आमी रावतले वांगडा. आनी हांव आजून पर्यंत वांगडा आसा, हेजे फुडें आसतलो जेन्ना पर्यंत हो प्रोजेक्ट स्टॉप जायना. हांगा अशें जाल्लें आसा की थोड्यांक अशें सांगता की बाबा आमी बंद उडयतले, हे अशेंच चुटकी भर आमी बंद उडयता, पळया मरे बंद. आमकांय वचपाक जाय जरा, बायलांकूय बाबड्यांक घरा वचून धालो घेवपाक जाय. आनी धालाच्या मांडाचें तुमकां एक सांगता, धालाचें जेन्ना आसता ते गांवांतल्या भायर कोण रावपाक जायना, हें तुमी याद धरा. हे BJPचे जे कोण आसा तत्वज्ञानी आसा पळय, मातशें आयका सारकें. तुमी संघटना आनी हें ते करपाक उरले, मात हें जें आसा संस्कृती आसा ती राखपाक विसरले. हें तुमकां सांगता की धालाच्या मांडाचें म्हाका पासून आयज दूख दिसता भितुरल्यान, ते धालांच्या मांडाचें भायर दवरूंक शकना. तांकां गांवांत वचपाक जाय, परत गांवांत, नाल्यार अनर्थ जाता. आनी हें अनर्थ जावंक दिवनाका प्लीज. ह्या मुखेलमंत्र्या कडेन मागता हांव, विश्वजीत राणे कडेन मागता, अनर्थ जावंक दिवनाका. धालांचो मांडा वयल्यान लोकांक हांगा तुमी घारयल्या गांवच्या भायर, हें अनर्थ जावंक दिवनाका. चड आनीक तुमी सांगना, कित्याक तुमकां सांगून आमची जीब बसून आयज चुकली. जिबेंतल्यान उतरां पासून भायर सरना, कित्याक तुमी इतले नालायक जाल्यार तुमकां पडलेलेच ना. तो मागता, हांव मागता प्रेस भावां कडेन की तुमी आमच्या ह्या सगळ्या लोकांक सपोर्ट करचो. आनी ह्या जो विश्वजीत राणे आसूं जावं CM आसूं, तांकां मातशें फोन मारचें आनी तांकां विचारचें की बाबा हें चल्लां कितें गोंयांत. तेंच्यांनी उत्तर दिवपाक जाय. तुमी आयज निवडून येयल्या, तुमकां लोकांनी सपोर्ट केल्लो आसा, ह्या लोकांक तुमी अशें रस्त्यार घालता. मातसो तर विचार करा. कोणाक पडलेलें ना, काकूट तरी दवरा रे मातशें. एक कोण सगळे जे सपोर्टर बसून आसा BJPचे, मातशें मारा. तुमच्या मुखेलमंत्र्याक ताका मारा, विश्वजीत राण्याक मारा. हे पाप तुमकांय येतले. प्लीज फोन मारून ताका सांगा की बाबा हे पाप घेवं नाका. धालांच्या मांडा वयल्या लोकांक तुमी हांगा दवरिल्ले आसा, प्लीज हें घेवं नाका.